दुर्घटनाग्रस्त इमारतींतल्यान ब्रेस्तारा आणि 4 कामगारांच्यो कुडी काडल्यो भायर. अत्याधुनिक यंत्रणा उरिल्ल्या कुडींचो घेतात सोद. सरकारान आपत्कालीन सुविधा दिवपी यंत्रणांचो आराखडो तयार करपाक जाय. आमदार विष्णू वाघ. आणि समाज कल्याण खात्यामार्फत अनुसूचित जाती जमातीच्या विद्यार्थ्यांक शिष्यवृत्ती मिळूंक नाशिल्ल्यान तिडकल्ले उत्तर गोंयचे काँग्रेस पदाधिकाऱ्यांनी संचालकाक घातलो घेराव. आता खबरो विस्तारान. खंयचेच विधान समाजाचे विचारा परस अधिक शक्तिशाली आसूंक शकना. समाजातले वायट गजाली आड संघर्श करपाची इच्छा आमचे भितर जागृत जावपाक जाय अशें मत लोकसभेचे सभापती मीरा कुमार हाणें उक्तायला. गोंय विधानसभेच्या भांगरा महोत्सवी वर्साचो समारोप सुवाळ्याक ती मुखेल सोयरी म्हणून उलयताली. ह्या सुवाळ्याक राज्यपाल भारतवीर वांचू, मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार, उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसिस डिसोजा, विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंग राणे, उपसभापती अनंत शेट आणि हेर मानेस्तार हाजीर आशिल्ले. ह्याच वेळार पहिल्या विधानसभेच्या 4 आमदारांचो आणि 9 महिला आमदारांचो सत्कार जालो. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. Your state is known for its picturesque landscapes, golden beaches, azure sea, and above all, its large-hearted people. I have experienced the warmth of your welcome ever since my arrival here. It far exceeds what one hears of your legendary hospitality. Darya ani darya वेडो हायच्या भायर रूय गोंयची आनी कूय वळखा आसा. शेकड्यांनी वर्सां सावन गोंय हे वंश धर्म आनी पूर्व पश्चिम संस्कृतायेचे मिलन केंद्र आसा, जाका लागून उर्वरीत भारता परस आपली खाशेली जीवन पद्धत दाखयता. For 19 years, from a place, I was born in Parra, stayed in Mapsa, but got elected from capital city of Panji for last 19 years, for which I am very grateful to the people of the city having accepted me. But for 19 years I have been part of the legislature assembly, and I am seeing the different types of scenarios which are unfolding in Goa across country. Many times I am worried about is in democracy it is legislation which is the supreme. It is not one among equal. Out of the 4 pillars, the parliament is the supreme. I would like to say that during the last 50 years, the Legislative Assembly of Goa has functioned with a great sense of foresight and responsibility in the true spirit of democratic principles, and has always endeavored to religiously pursue the noble ideas enshrined in the Constitution of India. रुबी रेसिडेन्सीचे दुर्घटनाग्रस्त ढिगाऱ्या पोंदा आशिल्ले कामगारांच्यो कुडी काडपाक तशेंच त्या सुवातेर आशिल्ली धोक्याची इमारत मोडपाक मुंबय अत्याधुनिक यंत्रणा ब्रेस्तारा दनपारां 12 वरांचेर काणकोणा पावली. ब्रेस्तारा आणि 4 कुडी मेळिल्ल्यान आतां मेरेन मरण आयिल्ल्या 26 कामगारांच्यो कुडी सोदून काडल्यात, जाल्यार उरिल्ल्या कामगारांच्यो अत्याधुनिक यंत्रणा सोद घेतात. ढिगाऱ्या पोंदा आशिल्ल्यो कामगारांच्यो कुडी काडले उपरांतच थंय आशिल्ली धोक्याची इमारत मोडपाक सुरवात करतले अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री सुनील ढवळीकार हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार. ज्या गोष्टीची आवश्यकता आशिल्ली ते डेमोलिशिंग स्क्वॉडाचे मोटे एंड एसोसिएट्स हांचे जे वॉल्वो मशीन आसा 12.5 मीटर हायट ते आज हांगा 12 वरांचेर हांगा पावले आणि त्यानंतर आमी आमचो जो सबंद बार चार्ट आसा तो फिक्स केलो. आतां आमकां 2 प्रेतां मेळिल्लीं आसा. ह्या शिवाय थंय 2 प्रेतां दिसता ताच्या सकयल आनी प्रेतां आसता. आमी अशें डिसिजन घेतलां की इमिजिएट आतां हें मशीन वापरून जे NDRFचे जवान आणि आमचे जे फायर सर्विसीचे जवान आसा तांकां मोटे एंड एसोसिएट्स हांच्या मातल्यान स्वता तो हांगा हजर आसा मोटे म्हणजे म्हऱ्या आसा
कलेक्टर आसा आनी हें डिसिजन अशें आसा की आतां आमी तांकां एसिस्ट करतले. इतले बेगीन आमी बिल्डींग मोडपाक तयारी करूं ना. बिल्डींग मोडपाची तयारी सांजची जातली. जो पर्यंत सगळी प्रेतां आमच्या हातान मेळटली त्या नंतरूच बिल्डिंगेक आमी हात घालतले. आतां आसा ती बिल्डींग डेमोलिश जाल्ली बिल्डींग सुद्दां आमी तशीच करपाची थारायल्या. आनी त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिवचें. गांवच्या लोकांनी कॉपरेशन दिवचें अशें तुमचे कडेन सगळे बॉडीज मेळटकच मागीर डिमोलिशन स्टार्ट. आकस्मीक दुर्घटनांचेर आळाबंद हाडपा खातीर गोंय सरकारान गोंयांत आपतकालीन सुविधा दिवपी यंत्रणा बऱ्या प्रमाणात उभारपाक जाय अशें सांत आंद्रेचे आमदार विष्णू सुर्या वाघ हांणी सांगलां. काणकोणांत जाल्ले इमारत दुर्घटनेच्या फाटभुंयेर पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नाचेर आमदार वाघ उलयताले. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली. काणकोण म्हणजे कितें जालां पळय तें ट्रॅजीक आनी सुंदर प्रकार शोकाकूल असो आसाच. अश्यो कॅलेमिटी कितें आसा मानवनिर्मीत किंवा निसर्ग निर्मीत कॅलेमिटी ह्यो घडत रावता. अपघात दुर्घटना हे जायत रावता आनी ते केन्ना केन्ना जाता ते सांगून येना. सो ते सदांच आकस्मीक आसता आनी आकस्मीक दुर्घटना जेन्ना जाता तेन्ना तांचेर आळाबंद हाडपाक किंवा उपाययोजना करपाक कितें करूं जाय हाजो एक खंय तरी प्लॅन आसप हो खूब गरजेचो. ही जी डिझास्टर मॅनेजमेंट एजन्सी उबारपा जाय आशिल्ली यंत्रणा उबारपा जाय आशिल्ली ही आमी गेल्या कांय वर्सांनी उबारूं ना. इट इज नॉट फॉल्ट ऑफ एनी पर्टिक्युलर गव्हर्मेंट पण गोंयान मातशें सिरियसली लक्ष दिवन ही उबारपा जाय आशिल्ली. आज बिल्डींग ती कोलॅप्स जाले नंतर जे पद्दतीचो पळय केओस जालो तो केओस जर पळयलो जाल्यार हो टाळूंक येतालो. एक जर ऑर्गनायज्ड यंत्रणा आशिल्ली जाल्यार हो बऱ्या पैकी टाळूंक येतालो अशें म्हाका दिसता. हायड्रॉलीक समज कटर जर हाडपाचें आसत जाल्यार हें डिसिजन कदाचित तेच दिसा जर घेतिल्लें आमी विदीन 2 hours जर तेन्ना घेतिल्ले ते दीस जाल्यार रातचे मेरेन हायड्रॉलीक कटर्स थंय दाखल जातले आशिल्ले आनी भितर सापडले कांय मनीस वाटोवूय येताले आनी कांय बॉडी आशिल्ल्यो त्यो रिट्रायवूय करपाक येताल्यो. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुंय वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860
9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत. चंद्रगीत, चंद्रगीत, चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले, मन दंगले. जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत. चंद्रगीत, चंद्रगीत, चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय. मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, पदवरी, गोवा येथे. 20 उपरांत परतून तुमकां येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. समाज कल्याण खात्यामार्फत अनुसूचित जाती जमातीच्या विद्यार्थ्यांक फाटले 3 वर्सां सावन शिश्यवृत्ती मेळूंक नाशिल्ल्यान तिडकल्ल्या उत्तर गोंयचे काँग्रेस पदाधिकाऱ्यांनी अमरनाथ पणजीकार हांचे फुडारपणा खाला समाज कल्याण खात्याची संचालक मीना नायक गोलतेकार हांकां घेराव घातलो. आरडीएस गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. आज आम्ही नॉर्थ गोवा काँग्रेसचे जे ऑफिस बेरर आहात ते सगळे आम्ही सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान येयले. प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप जी मायनॉरिटी, SC आणि OBC ह्या भुरग्यांक फावो जाता. 1.25 crores 2013-14 12-13 1.5 crores म्हणजे 25 लाख वाडून आहा फक्त OBC. आणि ह्या वर्सा स्क्रुटिनी जावंक ना, पण ते आनीक आसतले पयशे. हे पयशे सगळ्या गरीब भुरग्यां पर्यंत ह्या स्किमीचे पावचे. पेंडिंग खंयचे चड आसा? पेंडिंग तुम्ही तालुका वायज विचारता. तालुका म्हटल्यार पळय पेडणे तालुका सगळ्याकून 3 तालुके जे आसा ते 3 तालुके पेडणे, फोंडा आणि बार्देस
आनी आयज आमकां अजाप दिसलें मिनिस्टर हो पोंडा तालुक्यांचो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट मिनिस्टर हो पोंडा तालुक्याचो सगळ्याकून चड जे बेनिफिशरीज आहा ते पोंडा तालुक्याचे आमी मागता तेजे कडेन की पोंडा तालुक्याचे तुजे चड भुरगे आसा तेंचे क्लियर कर आमचे काणकोणचे जे गरीब लोक आसा सदांच काणकोण हांगलो पेडणेचो सदांच पेडणेचे आमदार कितलींच वर्सां हांगा मागासलेलो आमचो पेडणे तालुका गरीब आसा आयज मंत्री जाल्या पूण हेचेर तेंचो खंयसरूच तेंची तकली लागूंक ना कांयच ते लक्ष दिना तर मागता पेडणे बार्देस आनी आमचो पोंडा हेचेर जे भयंकर भुरगे आसा खूब भुरगे आसा सगळ्याकून चड आसा आनी तेच्या नंतर मागीर इतर जे सालसेट आसा ते कमी प्रमाणान आसा पूण हे 3 तालुके जबरदस्त भुरगे तेंचे पयशे मेळोंक जाय अशें आमी तेंचे कडेन आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलां की जाता तितले बेगीन ते काम करतले आनी आमी वॉलंटरीली तांकां हेल्प करपाची आमी तयारी दाखयल्ली आसा. शिकेरी मये हांगा खासदार निधींतल्यान सुमार 3.5 लाख रुपया खर्च करून लायटीचे खांबे उबारून रोशनाय केल्या अशी माहिती उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी दिल्या. मये मतदारसंघाचो विकास जावचो आनी ह्या विकासा खातीर सगळ्या मयेकारांचे सहकार्य म्हत्वाचें आसा अशें उपसभापती अनंत शेट हांणी सांगलां. तशेंच मये मतदारसंघातली विकासाची सगळी कामां करतले म्हणपाचें तांणी मुखार सांगलें. RDS गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. त्या शिकेरी गांवांत जवळ 18 इलेक्ट्रिसिटी पोल तर एक लायन आमी लोक ह्या वेळेस पलतडीन वतात त्या वटेच्यान गणपती विसर्जनाची शेड आसा अशें हातून एक नवी लायन आमी खासा निधीन निवडली ताका 18 पोल गेले आनी इतर काही खर्च मेळून जवळ 3-3.5 लाखाच्या आसपास खर्च आयलो. हांगसरल्या पंचायतीन इतर सगळ्या हांगसरल्या कार्यकर्त्यांनी फुडें सरून एक प्रोजेक्ट आज पुरो केल्लो आसा. हाचो उपयोग संपूर्ण एवढे तेवढे वचपी लोकांक मतदारसंघाचो विकास आनी ज्यो साधन सुविधा मतदारसंघात जावपाक जाय हाज्या खातीर गोंय सरकारच्या सहकार्यान आनी मान्य श्रीपाद भाऊ हांच्या कार्यानूय मतदारसंघाच्या विकासा खातीर अनेक योजना फुडें व्हरपाच्यो थारायल्ल्यो आसा. दिवचले पुलीस स्थानक आसा त्या सुवातेर सुमार 90 कोटीचो प्रकल्प येता. दिवचले आशिल्ली सरकारी कार्यालयां ह्याच इमारतीत आसतली मात पुलीस स्टेशन आनी उजो पालोवपी दळाचे कार्यालय हांगच्यान दुसऱ्या जाग्यार व्हरतले अशी माहिती दिवचलेचे आमदार नरेश सावय हांणी दिली. ह्या प्रकल्पाचो नमुनो लोकांक कळचो म्हूण दिवचले नगरपालिकेन खासा सभा आपोवन लोकांक ह्या प्रकल्पाविशीं माहिती दिल्या. ह्या वेळार दिवचलेचे आमदार नरेश सावय नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष नारायण बेतकेकार आनी हेर मानेस्तां हाजीर आसले. दिवचल वाठारांतले बऱ्याच लोकांनी ह्या सभेत वांटो घेतिल्लो. RDS गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. आज दिवचले जे पुलीस स्टेशन आसा थंय गव्हर्नमेंट कॉम्प्लेक्स येता आनी त्या गव्हर्नमेंट कॉम्प्लेक्साचो प्लॅन जवळ जवळ निश्चित जाल्लो आसा फायनलायज जाल्लो आसा. त्या प्रोजेक्टाचो कन्सल्टंट बाब उत्तम जैन हांगासर ते सगळे घेवन आयिल्लो ते आमी लोकांच्या समोर दवरलें. मुख्यमंत्री इतले दीस आमकां शब्द दीत आसले पूण आयज प्रत्यक्षान तेंच्यांनी कन्सल्टंट काल मार्केट कॉम्प्लेक्साच्या कन्सल्टंटाक तांच्यांनी बिचोलेन धाडून ताचें प्रेजेंटेशन दिलें. गव्हर्नमेंट कॉम्प्लेक्स दिवचलेन येता ज्या गव्हर्नमेंट कॉम्प्लेक्सा बरोबर ऑडिटोरियम आसा 500 आसन व्यवस्था आसलेले ऑडिटोरियम लोक खूब बरे खुश जाले लोकांक आवडले ते. फाल्यां मुख्यमंत्र्या कडेन ते आमी फायनलायज करतले आनी फायनल प्लॅन तयार जातले. जो प्रोजेक्ट आसा जवळ जवळ 90 कोटीचो 90 करोडचो तो प्रोजेक्ट ताणें आमकां दाखयलो. तातूंत ऑडिटोरियम आसा 4 मजलीची बिल्डींग जातली आनी तातूंत सगळीं ऑफिसां गव्हर्नमेंट ऑफिसां एकाच जाग्यार एकाच सेंट्रल प्लेस वन रूफ कशी जातली. जी हांगा ती पुलिसाची बिल्डींग आसा ती शिफ्ट जातली फायर ब्रिगेडूय शिफ्ट जातली म्हणजे हांगा कंजस्टन जाता ते कमी जातलें आनी एक बरो असो म्हणजे वेल प्लॅन असो तांच्यानी एक डिझायन आमच्या मुखार दवरलो. आता घेऊया आनी एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers.
We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. Link Point, Advertising, Communication, Designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, Films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सरकारान दिल्ल्या टॅबलेटींचो भुरग्यांनी चडांत चड शिक्षणा खातीर वापर करचो असो उलो सावड्डे मतदारसंघाचे आमदार गणेश गांवकार हांणी मारला. सावड्डे मतदारसंघातले विद्यार्थ्यांक टॅबलेट्स भेटिल्ले उपरांत ते उलयताले. RDS गोवा खातीर शिगांवच्यान एकनाथ खेडेकार. हे जे टॅबलेट आसा ह्या टॅबलेटीक गेमी ना, गेम इन्क्लूड केल्ली ना, नो गेम. ह्या टॅबलेटी भितर 6वीक 7वीक 8वीक जे पळय कितें पळय कॉन्टेक्स्ट जाय ते शिकपाचे तितलेच मटेरियल आसा आनी इकडे तुमी घेतले उपरांत जो कितें आसा 8वी पर्यंत तुमकां वापरपाक मेळटलो. आनी हे टॅबलेट आमगेल्या भुरग्यांक दिवपाचे म्हटल्यार इतलेंच की फक्त भुरगीं 5वीक 6वीक आसतनाच म्हणटा ती हुशार जावपाक जाय, कंप्युटराक एक्सेस करपाक जाय तांकां. आमकां टॅब दिला ई टॅबलेट. कोणी दिल्या? श्री ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा श्री मनोहर पर्रीकर. म्हणल्यार कित्याक लागून दिला? आमगे बेटर फ्युचरा लागून. भायले आउट ऑफ गोवा जशी भुरगीं शिकता टॅबलेटी कंप्युटराचेर बरे तरेन अशें तेंची फास्ट टॅक्नॉलॉजी आसता तशी आमगेली जावची गोवाची. तुमकां मनोहर पर्रीकाराक कितें म्हणपाचें आसा? On behalf of all the students, I thank him for giving us this tablet. हांव मनापासून तांकां धन्यवाद करता आमकां दिलें म्हणून. दिवचलेच्या सेजा वेदांता या खाण कंपनीन 517 मधल्या 419 कामगारांक तांच्या सेवेंतल्यान काडून उडोवपाची नोटीस दिल्या. येता त्या 12 तारीख मेरेन मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी स्टे ऑर्डर हाडली ना जाल्यार गोंयांत जावपी विजय संकल्प रॅली दिसाक गुजरातचे मुखेलमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां काळे बावटे दाखोवन ताचो निशेध करतले अशी शिटकावणी सेजा वेदांता खाण कंपनीच्या कामगारांनी दिल्या. RDS गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. सगळे मायनिंग डिपेंडंट पीपल जमलेले आसा आनी खास करून मेजॉरिटी जे आसा आमचे हांगा ते सेजा वर्कर आसा. काल आमी सीएमाक मेळ्ळे, सीएमाच्या बंगल्यार मेळ्ळे आनी सीएमाक आमी एक मेमोरेंडम दिलो जो सेजा गोवाच्या मॅनेजमेंटान आमकां ले ऑफिची नोटीस दिल्ली आसा ती. एकूच रिक्वेस्ट केली
की जे हे ले ऑफीचे नोटीस लायल्ले आसा ते कंपनीन फाटी घेवचे तेन्ना सीएमा सारके ठाम असो निर्णय दिवंक ना. मॅक्झिमम ट्राय करता आपूण की आपण सेंट्रला कडेन उलयता आणि अगरवाल त्याच्या कंपनीचो जो चीफ आसा तेजे कडेन आपण उलयता आणि आपण हे जे ले ऑफ लायल्ले आसा ते फाटी घेवंक लायता. पण स्टे ले ऑफ लायली आणि एक आमचो कामगार मेळलो. तशेंच फुडें हे जावचें न्हू. जे महाराष्ट्राचे जाला, महाराष्ट्राच्या शेतकऱ्यांनी जे आत्महत्या केल्या तशीच पाळी आमचे हाडची न्हू. आमी ह्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता, नाल्यार आमकां सगळ्यांक आत्महत्या करची पडटली. आमी त्या खातीर गव्हर्मेंटा कडेन मागता की तेणें ले ऑफ जाता त्या बेगीन फाटी हाडची आनी आमकां न्याय दिवचो. तूं अशें निर्णय दिवंक शकता गोंयचो सरकार जाल्यार तो आमच्या कामगाराची ही चिती ना अशें हितून सारकें प्रूव जाता. सेकंडली जेन्ना तो हांगासर गोंयांत जर मोदी सारकेल्यांची विजय मिरवणूक काडूंक सोदता जाल्यार हितून आमकां प्रूव जाता की तेणी आमची जी आसा प्रेत यात्रा काडपाची तेणी थारायिल्ली आसा. आमी 12 तारखेक जर आमकां 12 तारखे मेरेन मनोहर पर्रीकर जो गोंयचो सीएम जो आसा हेजे जर स्टे ऑर्डर ले आउटाचे स्टे ऑर्डर हाडिना जाल्यार 12 तारखेक आमी कामगार सगळे जे इफेक्टेड पीपल आसा कामगार ते रस्त्यार देंवतले आनी आमी निशेध करतले. काळे झेंडे घेवन ते 12 तारखेक जी विजय यात्रा आसा मोदीची त्या मिटींग वचून आमी तेजो निशेध करतले. आता पळोवया परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. खंयचेच विधान समाजाच्या विचारा परस अधिक शक्तिशाली आसूंक शकना. सभापती मीरा कुमार. गोंय विधानसभेचो भांगरा महोत्सवी वर्साचो समारोप सुवाळो उमेदीन. दुर्घटनाग्रस्त इमारतींतल्यान प्रेस्तारा आनी 4 कामगारांच्यो कुडी काडल्यो भायर. अत्याधुनीक यंत्रणा उरिल्ल्या कुडींचो घेतात सोद. सरकारान आपतकालीन सुविधा दिवपी यंत्रणाचो आराखडो तयार करपाक जाय. आमदार विष्णू वाघ. आणि समाज कल्याण खात्यामार्फत अनुसूचित जाती जमातीच्या विद्यार्थ्यांक शिष्यवृत्ती मेळूंक नाशिल्ल्यान तिडकल्ले उत्तर गोंयचे काँग्रेस पदाधिकाऱ्यांनी संचालकाक घातलो घेराव. आरडीएस गोवाच्या या खबरापत्रात आता आमी हांगाच थांबुया. देव बरें करूं.